हाय, आज आम्ही देवस्थानांत केरळ मनकेची घरांतून पुरमोळो DDT करया. धणे तो एक ते परफेक्ट हिंग पडू का एक चिमटी हिंग उदकान घालनो एक 15 मिनिट तिंबो का अर्ध कप तुरी दाळी उदकान घालनो धुवून घेवया. कुकराक उद्दा घालताना दाळे कितले घालतात की ताजी 2 वंट्यांनी उद्दा घालका. विसील येताना उद्दा विरकून येना. अर्ध टीस्पून तेल घालका. हंग जावंक जाल्यार दाळी अर्ध घंटो तिंबो येता. हाय फ्लेम ಅಂತೂ एक बिगल काडून मागीर 3 बिगल लो फ्लेमान काडचे. हिंगा उद्दा रेडी करून घेवया. आता हांगा कुकर प्रेशर रिलीज झाल्या नंतर दाळ अशी समूहाची मॅश करचे. 1 कप उदक घाला. 1 टेबलस्पून मीठ घालनो. 2 तरनी मिरसांगी 2 टेबलस्पून कोथिंबीर पल्ला. दाळ सिजतनाची तरनी मिरसांग घाल्यार विंगड टेस्ट अशी तरनी मिरसांग घाल्यार विंगड टेस्ट 3 दुकून 4 मिनिट सना उजीर खतखत काडका. पण्णाक तेल ससम गुड्डी मिरसांग घालताना सना ओट्ट केला पुरो ताजे भी भायर पडल्यार ते तोंडा मेळटा. 1 बेडगे मिरसांगी करबेव आनी थोडीशी हिंगा पिठी ह्या फण्णात सम भाजून घेवका. त्या मिरसांगेची केक आनी जेवका. तशें मात्र दाळीक लायक टेस्ट येता. घमघमा पुरमोळ तसा. ह्या रेसिपी 4 जण पावता. आमची वसरीक सब्सक्राइब करेन ती वीडियोज लाइक करून शेअर करेन ती. थँक यू. टेक केअर. बाय.